आमी बरे आहाय आनी आहा चोय आतां व्हिडिओ हें स्टार्ट करूंक ना बट इन बिटवीन सगळें शूट केलां सो आतां व्हिडिओ स्टार्ट कोता तेजे कित केलां आयज कितें हाडां तें कोलां तें शेअर कोत्ता तुम कडेन ओके चोयल्या जाली मारगांव येयला अशें काम आहा म्हण चोय येयलें नावन बी तेच बी जाला आमगेला आनी आहायच आनी आयज कितें हाडलें दाखयता तुमकां आनी ऑनलायन 2 बेडशीट गेलोली एक धुयला एमेझॉनाची हेची बरी आहाय ती सारकी एक घायला आनी एक धुयला ओपनिंग कोता आसता शेअर करपा आवडगासून 349चे एक बेडशीट तेका हें हा कितें म्हणटाय तें मॅट्रस हें हा कितें म्हणटाय तें दाखयता अशें करून लास्टीक आहा अशें करून न्हू भितर घालपाचें सारकें बरें जाता भायर आनी येयना बरें फिट जाला हेसो कलर एक केल्लो आनी तो दुसरो घात तो दाखयता तुमकां आनी तो बुत्सां गेलो शेनोना सँडल्स येयले तेगे स्कूल सँडल्स पेड्यार जालें पूण थिंग शूट करपा थिंग गेल्यार थिंग इसरोले दाखयता म्हण आसलोले बरें आसलोले हेच गेले तेका स्पार्काचे सँडल्स थिंग स्कूलां फकत ब्लॅकूच जाय न्हू तेका लागून केश पळय ते म्हाका रावा चोय 799 ओके सो ह्यो गेले आनी एक म्हाका केला सो ह्यो डेली वेअरा घालपाक बरें मेळ्ळे म्हाका बीन 1000 बऱ्यो आसलोल्यो वोसोन चोय हांवें KTC आहा तें आनको नेक्स्ट टायम वयता तेदोन दाखयतलें बऱ्यो हाय सो हांवें गेले ते डेली वेअरा कोंता येताय न्हू बरें दिसलें वायट बीन आहाय न्हू KTC आहा तें ओके बऱ्यो दिसताय सांगाय आं तुमकां केश दिसले ते बरी हाय जाल्यार बऱ्यो दिसताय कम्फर्टेबल डेली वेअरा भायर खंय वयता मडगांव येता आनी वयता कोंता येताय न्हू ते घालपाकूच तेका लागून घेयले तेंगे पेंजीमूय आहा वचून मारगांव SPD मार्केट आहा थिंगा बरें येताय हांव थिंग घेताली आमी थिंगा जाय एशें करून फॉर्मला बीन बरें आसलोले येताय बरें ओके मातशें एक्सपेन्सीव आहाय ओके ओके चोय आय थिंग हांव सायड ट्राय कोराय नेक्स्ट टायम वयता हांव विदावट फेल शूट कोत्तोलें कोर म्हणलोलें म्हणटा हांव थिंग तें घेवपाक उरलें आनी इसरोलें अशें कितें करपा आसलो तें देखून इसरोलेलें फास्ट गडबड करून ओके नेक्स्ट टायम वयता दोन फॉर्मल फुटवेअर आनी कितें घेतो न्हू हांव फॉर्मलाक मिसा बी घालपाचें ते दोन चोयतोलें आनी मागीर शूट कोत्तोलें मागीर मेळटा सेशनान जाप कर रे ओके मागीर मेळटा ते चिकन हाडलां आनी न्हू तें चिकना बरी सॉल्ट लायलें आतां हें चिकन दाखयता हेचो हांवें न्हू हे मसाला हाडले रेगो जाले ओके गोवन स्पायस कफ्रेल मसाला एक हाडला सोरपाटेल मसाला हो फर्स्ट टायम हाडला तेंगेलो ट्राय करपाक आनी शाकुती मसाला हांव चडशे काफ्रेल हाडटालें आनी रेशाद मसाला बी म्हणटा हांव मुगे काटां काफ्रे हेर हांव काटां घरांतू काटां हे मसाला बट हांवें हे ट्राय करपा हाडले ओके सोरपाटेल आनी शाकुती ड्राय मसाला हे ट्राय करपा हाडले केशें जाता तें काफ्रेल मसाला म्हणटा म्हाका यूज आहा तेंगेलो हांव यूज कोत्तालें हांवें एक चॅनला चोयलोलें तें शेअर कोलोलें टायम म्हळ्यार हांवूय यूज कोत्ता म्हळ्यार शेअर कोत्तालें मोस्ट सारको युजफूल मुगे काफ्रेल मसाला घरां काटां तें ना मुगेलें काणा न्हू बट क्वीक सारकें जाय जाल्यार हांव काफ्रेल हाडटा तेंगेल्यान बरें येताय चोय तुमी ट्राय कोराय आनी सोरपाटेल हांव कोत्तें दोणा हांव सांगतोलें दाखयतलें
आनी शाकुती बी तशें कोत्ता हांव कितू ते तेंगे इंस्ट्रक्शना प्रमाणे तुमचो हे तुमगे क्वॉन्टिटी प्रमाणे तुमी यूज करा. आतां हांव सद्या काफ्रेल मसाला यूज कोत्ता चिकना. तो चिकना तो मसाला यूज कोत्ता. आनियन टमेटो बी घाता बारीक काटकोना लांबू काटकोता. कॅप्सिकम बी यूज कोताले. सो तो मसाला घालून हांव कोत्ता. ओके आनी मागीर तुमकां शेअर कोत्ता. ओके सो ये आनी पातोश केले आयज नुस्तें जाय ते तेंपान. सो हेके शांती पावसा बरें मेळना म्हणटाली न्हू. सो घेवपा वचना आसलोली. प्रॉन्सू घेतालें हांव आनी घेयना आसलोली हांवें डॅडीन हाडला. पातोशी बारीक पातोळ आसताय न्हू ती बरी तोरात फ्राय केल्यार बरी लागताय. सो म्हणे तेणें हाडल्या. इतलो मसाला घायला मागीर चिकन थोडें न्हू सॉल्ट बी लायल्या म्हाका जाय तिश कोन्न. ओके आनी मॅरिनेट करून दवरता. पियो एक 200 टमेटो घेतला आनी कॅप्सिकम. हांव न्हू हें म्हाका जाय तेशें कोन्न हांवें घायला. कॅप्सिकम बी म्हाका लायक जाता अशें करून काट करून लांब आनी आनियन देखून अशें करून कट केला. सो तुमी ते मसाला हेजे इंस्ट्रक्शना प्रमाणे कोराय तुमगे विश. सो बट हांव तो मसाला एड कोता आनी हें सगळें हांव घाता. पोटाट देखून बरें मोठशें काट करून घाल डीप फ्राय करून मागीर हें करूं जाता. सो हें इतलें हांव घाता. आनी हो मसाला खंयचे मासा यूज करपा जाता बिफा बीन आनी एका सी फुडा देखून यूज करपा जाता. बरो लागोता. स्पेशली हांवें ट्राय केलो देखून हांव सांगोता काफ्रेल घरांकूय कोन्न आनी तेंगलोय हाड सारको बरो लागोता. सिंग इंस्ट्रक्शन दिलो हांवें सारकी 1 kg चिकनाचे. ओके मॅरिनेट करून दवरल्यार बरो जाता आनी सारको क्वीक जाता न्हू. फास्ट कितें करूं जाय जाल्यार मसाला म्हणटा आसल्यार बऱ्या पडटा. थंय कढाई दवरल्या आनी बरी हीट केली ती ऑयल घाता आनी आनियन कॅप्सिकम टमेटो सॉटे कोता. सॉल्टेडी स्प्रिंकल कोताले. ऑयल घायल्या एड केला कॅप्सिकम टमेटो. ओके स्प्रिंकल करूया सॉल्ट तुमगे टेस्ट वायज. सो इतलें दवरला आतां मॅरिनेट केला ते चिकन घाता तितून थोडोसो पियावूय घायला तेका मॅरिनेशना. सो थोडेंशें उदक घायलें 1/2 कप. हे मसाला लागलो आसलो न्हू म्हाका. सो येद्दें देखून बरवपा नाका तेंगेले बरो टेस्ट आसता तेका लागून. सो हांव तितून उदक घातलें आनी हेजे भितर स्लो फ्लेमीचेर कोत्तलें. काबर कोत्ता सारकें स्लो फ्लेमीचेर दवरला. चिकन काफ्रेल आनी आमी जेताय पिकल थोडे नुस्त्या गेला दोन आनी शेरिसां आनी लस्सी केल्या. हेचो जेताय आनी मागीर मेळटाय. आनी शेनोन येयला क्लासान. हय शेनोन हाय म्हूण. हाय वीडियो एंडिंग येता. ओके सो टिल देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग आनी बेल आयकॉन प्रेस कराया विदाउट फेल तुमकां नोटिफिकेशन येतोले. आनी चोय म्हगेले सबस्क्रायबर्स जायते हाय बट एक दिसा येताय व्यूज जायते. एक दिसा मातशें लेस जाताय. हांव एक दीस सोडून घात न्हू ब्लॉग मे बी हांव नको. सो चोय प्लीज आनी शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन. टिल देन बाय सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग. गुड नायट.